Just to brief, there are 6 zones that have been defined. That is expected of all the three zones. बंद करून आज ह्या मॉक ड्रिल एक्सरसाइजा खातीर आमच्या मदीं गोंयचे आमदार बाब पेमेन शेट त्याच बरोबर कलेक्टर एस पी नॉर्थ एस पी ट्राफीक आनी बाकीचे सगळे सिनियर ऑफिसर्स हांगासर आसात. जेका जेका ड्युटी डेप्यूट केल्ले PI DYSPs SPs हे सगळे आसात. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह स्टाफांतले डेप्युटी कलेक्टर पासून मामलेदार आनी रेस्ट ऑल डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हाचो सगळो स्टाफ पासून आमचे PC लेवल आनी ट्राफीक लेवलांतले प्रत्येकाची ड्युटी अलॉंग विथ द मेडिकल ऑफिसर ऑफ द मयम PHC प्रत्येकाची ड्युटी टायम हो प्रत्येकाक घालून दिल्लो आसा. हांवें वेगळो सांगपाचो गरज ना. पुरू जाल्ल्या इन्सिडंसाच्या उपरांत आमकां घेवपाक जाय तेच्या पेक्षा चड प्रिकॉशन्स आमी ह्या वर्सा घेतल्या आनी म्हाका दिसता आमची सगळ्यांची ही जबाबदारी आसा आनी सगळ्यांची जबाबदारी आसल्या कारणान खंयसरूच तो एखादो लोकेशन हाडलो किंवा एखाद्या लोकेशनाचेर कितें इन्सिडंट जालो आमी फुडें वचून लोकांक मदत करपाचें काम हें आमी सगळ्या जाणांनी करचें पडटलें. म्हणून तें पुलिशेचें काम, तें कलेक्टराचें काम किंवा तें फायराचें काम ना किंवा तें दोतोराचें काम न्हू. कितेंय जरी इन्सिडंट जालो दॅट इज अवर ड्युटी. लोकांचो खंयसरूच म्हणजे हांव तर म्हणटा की लोकांक कसल्याच पद्दतीचो इजा जावंक जायना हें आमी सगळ्या जाणांनी पळोवचो पडटलो. एखादो पडलो, एखादो उखलतो, कोण धुकलता आसत आनी कोण जर मस्ती करता आसत जाल्यार ताका ओडून भायर काडपाचें काम तितकेंच आमी करचें पडटलें, इन्क्लुडींग दोन. म्हाजें तो स्पश्ट म्हणणें आसा. कारण बरेचशे फावटी ह्या हातून आमी ताका हात लावंक जायना, ते दादागिरी करता हितून चलचें ना. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आसा. देवी लयराईज करूनच सांगता आमकां कोणाचीच थंयसर आमकां जिवाची पयली काळजी घेवपाक जाय. ताज्या खातीर आमकां कोणायकूय जरी कोणूय अशा पद्दतीन मस्ती करता आसतना दिसतो आसत जाल्यार ताका गरजेंतल्यान पयलीं सायडीक काडप हें सगळ्यांचें आमचें पयलीं काम आसा. जाल्यार ताका पुलीस कंट्रोल आत्तां जशें सांगलां आपल्या कडेन एकट्या कडेन जायना वी कॅन कम्युनिकेट वीथ अदर्स. म्हणजे बाकीचो जो आसा ताका रोखडें कम्युनिकेट करून ताका सायडीक काडप. ती होल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सगळ्या स्टाफाची आसा. परत अशा पद्दतीचो इन्सिडंट हांगा केन्नाच जावचो न्ही ही खबरदारी आमी सगळ्या लेवलाचेर म्हाका खबर आहा आमचो डेप्युटी कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर भितरले PI आनी PI भितरले फाटले गेले कंटिन्युअसली कितले दीस आमी ज्या जाग्यार रोड वायडनींग करपाक जाय ते रोड वायडनींग केल्या. ज्या ज्या जाग्याचेर आमकां प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय तितकी घेतल्या आनी इन्क्लुडींग आमकां जात्रेचो एक दीस तो म्हत्वाचो आसा. हांवें ऑलरेडी आतां SP नॉर्थ ताका इन्स्ट्रक्शन दिलां. पर्टिक्युलरली एक थोड्या वरां खातीर आमी तो कंजेशन पिरियड आसता तो जर तितको 30-40 मिटर रोड जरी आमकां बंद करचो पडलो आसत जाल्यार बंद करप. म्हणून हांव पब्लिकाक आनी थोडांकूय आव्हान करता की तांच्यांनी जात्रेच्या ह्या दिसा खंयसरूच कोणाची कसली मस्ती करची न्ही आनी जाता तितको म्हणजे जाता तितकें ल्हान भुरग्यांक आनी जाणट्यांक ह्या जात्रेच्या क्रावडांत पासून सायडीक दवरचें किंवा दर्शन घेवपाक जाय. मागीर उरलेले खूब दीस आसा कारण स्पेशली धोंड आहा तांकां प्रायोरिटी दिवची आनी तांच्यांनी जाता तितकें म्हणजे ताका होमखणांतल्यान वचपाक जाय, देवीचें दर्शन घेवपाक जाय, तांकां प्रायोरिटी दिवची. एजेड पर्सन आनी भुरग्यांक म्हाका दिसता जात्रेच्या दिसा एवॉयड करप हें अत्यंत गरजेचें आसा. हांव तर म्हणटलो की जात्रेच्या दिसा अशा एका गरजे पासून तुमी पयस दवरात आनी एडमिनिस्ट्रेशनांतल्या सगळ्या स्टाफाक आमच्या सहकार्य करचें. म्हाका आमी 24/7 आमचे सगळे स्टाफ हे दिल्ल्या ड्युटीचेर लोकांची काळजी घेवपाक हे सगळे जाण त्या त्या जाग्याचेर हजर आसतले
आणि हांव इतकेंच सांगता आसतना हांव लोकांनी सहकार्य करचें ते लोकां कडेन मागता आनी बारीक सारीक सुद्दां कशाच पद्दतीचो इन्सिडंट जावचो न्ही. आयचें सक्सेसफूल मॉक ड्रील आमच्या सगळ्या स्टाफांनी करून पयला उरलेल्या जाग्यारूय बी जे एक्झीट रोड आमी दाखयल्या ज्या जाग्याचेर आनी नॉर्म्स प्रत्येकान फॉलो करचे, कारण अपील करपा खातीर कंटिन्युअसली CCTV कॅमेरा आनी लावड स्पिकर्स आनी बाकीचे सगळी कडेन लायल्या. म्हणजे सगळ्या जाणांक अपील करतात ते तांच्यांनी पालन करचें लोकांनी, आनी तें करीत जाल्यार म्हाका दिसता थंयसरूच ते गर्दी जावची ना. आनी इन फ्युचर जे आमी म्हणटा की फाटले फावटीचो इन्सिडंट तर सोड, बारीक सारीक सुद्दां कसलोच इन्सिडंट जावचो ना हाची खबरदारी एडमिनिस्ट्रेटीव स्टाफाच्या वतीन पुराय एज अ मुख्यमंत्री ह्या राज्यांत आमचो आमदारय कंटिन्युअसली जाले फाटले 10-15 दीस प्रत्येक फावटी येवन हांगासर प्रत्येक खबरदारी घेत आसा. ताची लोकांच्या सहकार्याची अपेक्षा आसा. देवी लहराईच्या दर्शनाक येवचें, पण सगळ्या जाणांनी प्रिकॉशन्स घेवचे इतकें हांव लोकां कडेन मागता. आनी म्हाजी टीम पुराय एज अ टीम वर्क ह्या फावटी काम करतले, त्या खातीर सगळ्यांचें सहकार्य एकामेकाक आसतलें इतकें सांगून हांव परत एकदां देवी लहराईची जात्रेच्यो शुभेच्छा दिता. All constabulary and others are also assembled today. It is now the duty of the concerned zonal officer and sector officers to brief their staff. Whatever instructions given yesterday are to be brought to their notice. Now, SP Traffic has made deliberate arrangements for traffic diversion. All signages are moved. Now, wherever our staff are deployed along with staff of traffic cell, it becomes our joint duty to cooperate to each other and ensure that smooth flow of traffic goes on. Now, it is duty of all the sector officers and zonal officers, especially from police, to have coordination with other stakeholders. Their role is also important in case of any emergency or any rescue. We have fire services, we have health services, and then we have PWD and electricity departments which should have proper coordination. And most important for our policemen is their. Second, we have the Mahadev Ravana Junction area. PI has done the markings for all the zones. Today, everyone who is there should familiarize himself with these zones. Everyone should know the zone, where your duty is, which is the total area that comes under that zone. You should know that zone in its entirety. Third zone is the homeward sector, where we have our emergency vehicles, ambulance, fire brigade is also there, control room is also set up there. Fourth zone, RDA bank corridor, that road, sloping road that is there. Fifth zone is the near the Kali and across it is the holding area. And sixth zone is the Moody temple and the outer Asmara outer approach sector. So the entire in charges, whether SDMs, Mamadars, police, you just go there and entire area you have to see deployment, whatever is there has to be planned today. And that same thing should be properly replicated on the day of duty. Areas of now, what kind of situations that we have planned today? Number one would be going to the control room and checking the barricading, route demarcation signages, CCTV feed, whether it is properly coming or not, all the PA systems for announcement, whether they are working or not, lighting and power backup. Suppose there is a power outage, whether we have connection or not, movement of the ambulances, readiness of CHC petroleum, then movement of fire vehicles. One situation that Honorable MLA had suggested in the morning was, if we have a fire incident near the temple, then response time. So all those situations will be checking. After that, all the scenarios that have been planned. So one of the main scenarios that we will be planning and executing today is the crowd surge at Homkan sector. Now suppose there is a crowd surge at Homkan sector, what is the responsibility? Then in that case, how are the different zones responding to each other? Then hold and release mechanism.
how are we holding and how are we releasing? Diversion, one-way movement enforcement. Then there are emergency corridors. From RBA, there is one road which is going in the mine area, it comes down after Moody area. And further later also, that road is also having no street lights. In fact, I have also gone there. That can also be used in the emergency passage. So all these points we will check for you. And so this is the prime objective. Now SP साहब you can also give क्या क्या चीज़ें आज हम चेक करेंगे. उसमें नंबर 1 है कंजेशन मैनेजमेंट, क्राउड सर्च मैनेजमेंट, one-way movement of the zones and route discipline, emergency medical response, casualty evacuation, fire and electrical incident response, clearance of access, emergency routes, movement regulation of the devotees during critical ritual period, then communication command, interdepartmental coordination in the joint control room near the home. Okay. So first we will have a small briefing. Today participation is from all the departments. So just to take a roll call now from traffic, ST traffic is here. We have SB and all the deployment. Subsequently, all the head of departments, please take the roll call whether everyone is present from whoever was supposed to come for the mock drill, they are present. Then we have director of fire. Who is there from health department?